भगवंत कुर्साचे कुरवेन निवार आमकां आमच्या देवा आमच्या दुस्मनांतले बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. सोम्याच्या बडव्यान मोरयेक बरी खबर हाडली आनी पवित्र आत्म्या वरवीं ती गर्भेस जाली. नमान मोरये कुरपेन बदलले. सोमी देव तुजे सांगात हा. स्त्रिया भितर तूं सदैव आनी सदैव फॉल तुज्या कुशीचे जेजू. भगवंती मरिये देवाची माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. आबळे सोम्याची साकन तुझ्या शब्दाप्रमाणे मुझे थंय जाव. नमान मोरये कुरपेन बदलले. सोमी देव तुजे सांगात हा. स्त्रिया भितर तूं सदैव आनी सदैव फॉल तुज्या कुशीचे जेजू. भगवंती मरिये देवाची माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. आनी देवाचो पूत मुनीस जालो आनी आमचे मदे जियेलो. नमान मोरये कुरपेन बदलले. सोमी देव तुजी सांगात हा. स्त्रिया भितर तूं सदैव आनी सदैव फॉल तुज्या कुशीचे जेजू. भगवंती मरिये देवाची माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. भगवंती देवाचे माये आम्हा पासत विनंती कर. क्रिस्ताच्या बसवण्याक आमी फावो जावच्या खातीर प्रार्थुया. ही सोम्या बडव्यान बरी खबर दिल्ल्या वरवीं तुज्या पुतान क्रिस्तान मनशापण घेतले आमी जाणा जाल्या. ताज्या कश्टान आनी क्रुसा वरवीं जिवंतपणाच्या आनंदाक आमी पावशे. तुजी कृपा आमच्या अंतस्करणांनी वोत म्हूण आमी मागताव. त्यास क्रिस्त आमच्या सोम्या मरिफात आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जसो आदी तसो आता आनी सदां सर्वदा आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जसो आदी तसो आता आनी सदां सर्वदा आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जसो आदी तसो आता आनी सदां सर्वदा आमेन. देवा गेल्या बडव्या म्हज्या राखण्या सर्गीच्या दयेन म्हाका दिलाय. तुज्या तबेन म्हजी मोत उजवाडाय. म्हाका राख सांबाळ आनी चलय. आमेन. जेजू क्रिस्तय मोगाच्या भावन आनी भयणीनो, आज आयतार पवित्र सभा आज एक व्हडलें फेस्त आचरण करता. तें जावन आसा जेजूक मंदिरांत समर्पण केल्लें तें व्हडलें फेस्त. जेजू जल्मोन 40 दिसां उपरांत जुजे मोरयेक आनी जेजूक घेवन मंदिरांत येता. थंयसर 2 वडिलां मेळटात. एक सिमियान म्हणलो प्रवादी आनी अन्ना म्हणली प्रवादीण. वय हें गणित तुमी तवळ तवळ आयकलां. त्या देखून आज विशेश तरान हें गणित कित्या खंयच्या कारणा खातीर घडता म्हणलें तुमच्या समजवणेक हाडच्या खातीर आयचो हो म्हजो सरमाव जावन आसा. गणना ग्रंथ अध्याय 3 वोळ 13 अशें सांगता. हर एक प्रथम जनीत मोजें. हांव इजिप्तांत सर्व प्रथम जनितांक जिवीशी मारलेल्या दिसा इस्रायेलीतां मदल्या सर्व प्रथम जनितांक जावं ती मनशाची जावं ती मनजातीची म्हाका समर्पित केल्यांत. ती म्हजीच म्हणटा सर्वेस्पर देव. वय मोगाचें न्हू. इजिप्तांत तें घडिल्लें तें घडिता उपरांत देवान हर एकल्या प्रथम जनितांक इस्रायलाच्या हर एकल्या प्रथम जनितांक जावं दी तें मनशाची या मनजातीची दोगांकी आपणाची कर्ण घेतल्यांत म्हूण सांगतात. त्या देखून हर एकल्या प्रथम जनिताक देवाक समर्पण दिजय म्हणलें मोइजेचें नियम जावन आसा. आनी लेवी आमी आयकता देव अशेंय सांगता सगळे लेवीत म्हजेच आनी ते म्हजी सेवा करतले याजक. त्या देखून उरिल्ल्या इस्रायलाच्या प्रथम जनितांक समर्पण दिल्ल्या उपरांत तांणी
पिदेयोन हा बेन म्हणले मागण्याद्वारे 5 शेकेल लेविताच्या याजकाच्या कुटुंबाक दिवन तांकां पाटी घेबयेत अशें ते सेवा मुक्त जातले. गणना ग्रंथ अध्याय 3 वाक्यांश 47 आनी 48 कितें म्हणटा तें आमी समजून घेवया. देव म्हणटा प्रथम जनीत सगळे इस्रायलाचे प्रथम जनीत ताचे उपरांत तो म्हणटा सगळे लेवी तांचे पिळगी सगळी ती ताची. आतां सगळ्यांक देवानच मंदिरांत कामाक हाडल्यार काम उरलें काम कोणें करचें. त्या देखून देव मोइजे द्वारे एक नियम दिता. लेवीत मोजेस तांणी याजकाचें काम करी जैस. आतां इस्रायलाचे प्रथम जनितांकी समर्पण दिल्ल्या उपरांत तांणी कालें करी जंय म्हळ्यार पिदेयोन हा बेन म्हणल्या मागण्याद्वारे त्या भुरग्यांक 5 शेकेल दिवन 5 शेकेल म्हळ्यार 15 दिनार म्हूण जातात. ते दिनार 15 दिसांच्या कामाची मजुरी ती कोणाक दिवंक लेविताच्या कुटुंबाक दिवन ते पयशे दिवन हांकां सोडोवन पाटी हाडयेत. त्या देखून हे नियम शास्त्रांत बरयल्ल्या वरवीं जेजू प्रथम जनीत त्या देखून ताका मंदिरांत हाडन समर्पीत करतात आनी ताच्या बदलेक पाटी खाण घेवचे खातीर लेविताच्या कुटुंबाक 5 शेकेलां ते दितात. आनी दुसरें जावन आसा हर एकलो मनीस कोण मरण आनी जिविता मदें पाशार जाता तो 40 दीस मुसर अशुद्ध जाता. तशें जाल्यार कोडकार अशुद्ध जावन आसात. व्हडली पिडा लागून मरणाच्या तणीक वचून पाटी आयिल्ले मनीस 40 दीस मुसर अशुद्ध जावन आसात. तर हर एकले जन्म दिवची स्त्री बाळंतेराच्या वेळी ती मरण आनी जिविताच्या मदें जावन वचून आसा. त्या देखून 40 दीस मुसर ती अशुद्ध म्हणून धर्मग्रंथ सांगिल्ल्या वरवीं मोरी माय जेजूक जल्म दिल्ल्या उपरांत 40 दीस मुसर अशुद्ध जावन आसा आनी ती शुद्धीकरण तिका करे जंय आसलें. त्या देखून तिच्या शुद्धीकरणाच्या खातीर देवळान कितें करी जाय आसलें एक बोकरो ह्या शेळी अर्पण करीत आसलें आनी ती दुर्बळी जाल्यार तांणी 2 पारव्याचीं पिलां ह्या 2 कवड्याचीं पिलां समर्पण तांच्या बदलेक दी जाय आसलीं. हे दोनी नियम शास्त्रांत बरोवन आसा. मुरयेच्या शुद्धीकरणा खातीर आनी जेजूक तेंपलांत भेटोवन पाटी काण घेवच्या खातीर ही नियम पूर्ण करचे खातीर जुजे मुरयेक आनी जेजूक काण घेवन त्या मंदिराक वेता. पळय मोगाच्यान थंयसर जाल्लीं गणितां सिमियना विशयंत ताणें केल्ल्या प्रवाद्या विशयंत तुमी जाणात. तो सडवंदराक सांगता की हांवें म्हज्या दोळ्यांनीच तुजी सडवण पळयल्या आतां जाल्यार म्हाका शांतीन विश्वास दी विशेव दी म्हणून तो सांगता. तशेंच अन्नाय येवन देवाक अर्गां दिता. वय मोगाच्यान ह्या गणिता वरवीं आमी कितें शिकयेत. ह्या फेस्ता मुखांतर 5 शिकोवण्यो आमच्या जिवनांत आमी लागू करयेत. पयल्यान पयलें जावन आसा देवाची नियमां भक्तीपणी आनी देव भिरांतीन आमी पाळी जाय. देवाचे उपादेश 10 जावन आसात. हर एकल्या मनशान ते 10 उपादेश पाळूंक आसा. तशेंच इगर्ज माता ह्या पवित्र सभेचे नियम 5 आसात. मस्त जाणांक ते विसरून वेतात. पयलें जावन आसा आयतारा आनी सोंताच्या दिसांनी मीस आयकोवचें. पवित्र सभेन नेमिल्ल्या दिसांनी जिंजवार करचो आनी मास काय नासतना रावचें. वर्साक 1 पावटीपणी कुमसार जावचें. पास्काच्या वेळार पुणे कुमगार सेमसो.
पवित्र सभेच्या आनी ताच्या मुनियारांच्या गरजांक पावचे अशें ओट्टूक 15 नियम आमी पाळी जैस कितें आमी ते पाळटा गी भक्तीपणी ते आचरण करता गी पाळून देवाक ते मानता तसलें समर्पण आमचें आसा गी झुजेन नियमशास्त्रान कितें बरोवन आसा तें केलें आनी आमकां तो शिकयता आमी भक्तीपणी असलें आचरण करी जाय म्हणून दुसरें जावन आसा वडिलां थंय जाणवाय आसा त्या देखून वडिलांची जाणवाय आमकां अति वर्ती जावन आसा कित्याक सगळें जीवन ताणें इतलीं वर्सां तीं जियेल्यांत तांकां इतलें एक्सपिरियन्स आसा लायफाचें पर हांव फादर रोमन असो एक सर्मो आयकोन आसलो तातूंत तो म्हणटा जर बाळंत जायनातल्या स्त्रिये कडेन कोणी गुरवार असली सारता जाल्यार बाळंत कशें जाल्यार कितें जाता म्हळ्यार सक्कड ती वायट म्हणत मस्तो भिरान दिसता मोरो की पुरो आसो की पुरो पळय तें जालें हें जालें अशें म्हणटात पूण एका म्हातारे प्रायवंत बायल मनशे कडेन विचारी जाल्यार कोणें 8, 9, 10 भुरगीं पसल्यांत बाळंतेर केला तसल्या कडेन विचारी जाल्यार ती खंडीत म्हणटा कांय ना गो कांय तुमी भियोवचें नाका कित्याक म्हळ्यार हांवें पळय लास्ट टायम हांवें बाळान जाल्ली हांगा गाद्यांत आनी फाटीं येताना भुरग्याक हाडून आयलें मोगाचें न्हू ही काणी आयकतना सांगचें सोमा वय एक्सपिरियन्स आसल्या मनशांचें आमकां जिवनाक वाट मेळटा तिसरें जावन आसा मालगड्यांक एक शिकप आसा प्राय जाल्ल्या कुडले आमी पुरपुरोवचें गाळी शिराप दिवचें सोडनो आमी थंड बसोन एक मागणें म्हण आसा आनी थोडेंच तेंप आमकां उरला त्या थोड्याच तेंपांनी आमी देवाशी पावोंक आसा त्या देखून एक भक्तीचें कार्य रोजरी म्हणोंक गी सलिसांची मागणी म्हणोंक गी आपणाच्या भुरग्यांक आशिर्वादाची मागणी मागोंक सदांच तुमी तयार आसा जाय चवथें जावन आसा हर एका मिसांत आमी आमचेंच समर्पण देवाक करी जाय हर एका बौतिज्म मेळ्ळ्या भुरग्यांक हर एकल्यांक देव आयताराच्या मिसाक आपयता थंयसर आमी आमचें समर्पण आमच्या कुटुंबाचें समर्पण थंयसर करता हांगा जेजूक समर्पण केलें अशेंच आमी आमच्या मिसा बलिदाना वेळार आपणाकच समर्पण करया तशेंच पांचवें जावन आसा बौतिज्मा वरवीं आमकां देवाची भुरगीं केल्यांत ते देखून आमच्या जिणेचो उद्देश जावन आसा उजवाडाची भुरगीं जावन आमी जियेस त्या देखून मोगाचें न्हू उजवाडाची भुरगीं कशीं जियेतात त्याच प्रकार जियोंक आमी तयार जायस तर आज आमी इतलें व्हडलें प्रेस्त आचरण करच्या दिसा आमी आपणाकच समर्पण करया आमच्या वडिलांक मान दिवया तांचे एक्सपिरियन्स तांच्या जिवनाचें कितें आसा आमच्या जिवनांत काणया आनी भक्तीपणान समर्पण करून देवाची नियमां पाळून एक बरी जिणी जियेया हेंच आमच्या जिविताक मेळचें भाग जावन आसा मोगाचें न्हू आतां आमी गायनांत भाग घेवया आनी 2 टेस्टमनी आयकुया Tacia moga pasut kurtia ukar taso bawulia Ukari karza dinwa shimona sumya karga divya Dinya pasut tacia moga pasut kurtia ukar taso bawulia Kon murtai sultani tinji okadar ditai jivita che watin salaitai isa distu
राखून व्हरताय सतांनी तेंची उकादार दितात जिविताचे वाटेन चलयतात उपकारी काळजा दिनवाशी मोना सोम्याक दिव्या ताच्या मोगा पासत वरत्या उपकार तांचो पावोळ्या उपकारी काळजा दिनवाशी मोना सोम्याक दिव्या पासत ताच्या मोगा पासत वरत्या उपकार तांचो पावोळ्या. प्रेज द लॉर्ड. एक भाव देवान त्याच्या जिवितान केल्ल्या बरेपणा खातीर साक्ष दिवंक व्हरता. तो म्हणटा हांव विजिटींग विजार बैलेगांवांक आयिल्लो आनी सबार कडेन हांवें इंटरव्यू दिली तरी म्हाका खंयच काम मेळ्ळें ना. त्या वेळार हांवें डिवायन मर्सी पंगडाक पिटिशनां बरोवन गेलें आनी तांचे लागचीं देवाची उतरां काण घेवन सदांच रिपीट करून मागून आसलो. देवाच्या कृपेन आतां म्हाका बरें काम फावो जालां देखून हांव धन्य देवाक काळजांत थावन अर्घ दितां. जॉन चॅप्टर 16:13 सताचो पवित्र आत्मो आयिल्ल्या वेळार तुमकां तो संपूर्ण सताक व्हरून पावयतलो. एक भयण देवान ताच्या पुताच्या जिवितान केल्ल्या बरेपणा खातीर साक्ष दिवंक व्हरता. ती म्हणटा म्हज्या पुताच्या हातान कठीण दूख आशिल्ली. इतले चड दूख आशिल्ले की ताका हातान कांयच काम करूंक जायनासलें आनी त्या दुखी वरवीं ताका राती न्हीद सयत पडनासली. त्या वेळार हांवें डिवायन मर्सी पंगडाक पिटिशनां बरोवन गेलें आनी देवाची उतरां तांचे लागचें काण घेवन हांवें सदांच रिपीट करून ताचे खातीर मागतलें. देवान म्हजें मागणें आयकलें. आतां म्हजो पूत कंप्लिटली बरो जाला. ताच्या हातांत आशिल्लें दूख आतां गूण जालां देखून हांव धन्य देवाक काळजांत थावन अर्घ दितां. झेकराया चॅप्टर 12:10 पूण दाविदाच्या घराण्याचेर आनी जेरुजलेमाच्या निवासींचेर हांव दयेचो आनी मागण्याचो आत्मो वत्तलो. आतां आमी कीर्तन 23 उसारया आनी 2 टेस्टमनी आयकोवया. Psalm 23. सर्वेस्पर म्हजो गवळी कांयच म्हाका उणें ना. पांचव्या सरोवराच्या मैदानाचेर विशेव घेवंक तो म्हाका दिता. शांत उदका लागीं तो म्हाका व्हरता. म्हज्या आत्म्याक नवो जीव दिता. आपल्या नांवा खातीर तो म्हाका नितीचे वाटेन चलयता. काळक्या फालक्यांत हांव चलन तरी कसलेंच वायट हांव भियेना. कित्याक तूं म्हजे सवय आसाय. तुजो दांडो आनी तुजे भेट म्हाका धैर्य दिता. म्हज्या दुस्मनाच्या दोळ्या मुखार म्हाका एक मेज तूं मांडताय. म्हजे माथेर तेलान मागताय. म्हजे पात्र भरून वता. सगळ्या म्हज्या जिवितांत दया आनी मोग म्हाका खरेंच सांगात दितली. सर्वेस्पराच्या घरांत हांव सदांकाळ रावतलो. प्रेज द लॉर्ड. एक भयण देवान तिच्या दुवेच्या जिवितान केल्ल्या बरेपणा खातीर साक्ष दिवंक व्हरता. ती म्हणटा म्हजे दुवेक एग्जामा विशयान जायते भिरांत दिसतली आनी एग्जाम बरें येतना ताचें मायंड ब्लॅक जातलें आनी जायते ते घाबरलेलें. त्या वेळार हांवें डिवायन मर्सी पंगडाक पिटिशनां बरोवन गेलें आनी तिचे खातीर मागच्याक हांवें विनंती केली आनी तांचे लागचें देवाची उतरां काण घेवन सदांच रिपीट करून हांव मागून आशिल्लें. देवान म्हजें मागणें आयकलें. आतां म्हज्या दुवेच्या काळजांत आशिल्ली सगळी भिरांत पयस गेला आनी तें धैर्यादीक जालां देखून हांव धन्य देवाक काळजांत थावन अर्घ दितां. जॉब चॅप्टर 42:2 तूं सगळें करूंक शकताय आनी तुका कांयच असाध्य न्हय म्हूण हांव जाणां. एक भयण देवान तिच्या पुताच्या जिवितान केल्ल्या बरेपणा खातीर साक्ष दिवंक व्हरता. ती म्हणटा म्हज्या पुताक सडनली पोटान कठीण दूख सुरू जालें. हांवें ताका डॉक्टरा लागीं व्हेल्ल्या वेळार डॉक्टरान अपेंडिक्साचे प्रॉब्लेम्स आसा म्हूण सांगलें. उपरांत स्कॅन करून पळयतना कांयच प्रॉब्लेम ना म्हूण कळीत जालें. तरी ताच्या पोटांत आशिल्ली दूख उणें जायनासली. त्या वेळार हांवें डिवायन मर्सी पंगडाक पिटिशनां बरोवन गेलें आनी तांचे लागचीं देवाची उतरां काण घेवन सदांच रिपीट करून हांव मागतलें. देवान म्हजें मागणें आयकलें. आतां म्हज्या पुताच्या पोटांत आशिल्लें दूख कंप्लिटली नपयस जालां देखून हांव धन्य देवाक काळजांत थावन अर्घ दितां. साम चॅप्टर 69:33 कित्याक सर्वेस्पर दुबळ्यांचे मागणें आयकता. बंदेंत आसलेल्या आपल्या लोकांचो तो तिरस्कार करिना. प्रार्थुया. सम्या जेसू,
तुका भुरग्यापणारस देवाक समर्पूंक जुजेन हाडन मंदिरांत समर्पण केलें. तुजें सगळें जिवीत समर्पणाचें जिवीत जावन आसा. वै जेसू, आमकां बौतिस्म मेळ्ळ्या उपरांत आमी तुका समर्पण करता. बौतिस्मा दिसा आमकां सर्वांक उजवाड तुवें दिलाय. त्या दिसा आमच्या हातांनी कॅन्डल जळची वात दिवन हो उजवाड सदांच सांबाळूंक, हो बवार्थ सदांच आमच्या जिवितांत आमी व्हरून मुखार वचूंक तुवें आमकां समेस्तांक तो उजवाड दिलाय. मोगाळा जेसू, आज हो सर्मो आयकोवच्या हर एकल्यांक तुज्या आशिर्वादांनी आनी देण्यांनी बरो. तांची पिडा तूं गूण कर, तांकां उजवाड दी, तांच्या काळजांत शांती आनी दादोसकाय दी. तांचें समर्पण तूं स्विकार कर आनी तुज्या बेसांवांनी तांकां बरो म्हणून तुजे कडेन परतून मागता हांव. आमेन. प्रेज द लॉर्ड. एक भयण दुबय थावन देवान तिच्या जिवितांत केल्ल्या बरेपणा खातीर साक्ष दिवंक कशी व्हरता. ती म्हणटा, सुमार 4 म्हयने थावन म्हाका काम नासलें आनी त्या वेळार हांव जायते कंटेस्ट आसलें. म्हज्या एका आंटीन डिवायन मर्सी पंगडाचे यूट्यूब चॅनलाचें लिंक म्हाका धाडून दिलें. ताचे उपरांत हांव सदांच दनपारच्या 3 ते 4 वरां म्हणसर चलच्या पवित्र सक्रामेंताच्या आराधनांत हांव कळनासतना मागून आसलें. देवान म्हजें मागणें आयकलें आनी म्हाका बऱ्यांतलें बरें काम फावो जालां देखून धन्य देवाक हांव काळजांतावन अर्गां दितां. आयजाया चॅप्टर 11 वर्स 2. सर्वेस्परसो आत्मो ताचेर येवन रावतलो, जाणवायेचो आनी समजणेचो आत्मो, बुद्धीचो आनी पदवेचो आत्मो, सर्वेस्पराच्या शाणेपणाचो आनी भिरांतीचो आत्मो. सिसिलिया फर्नांडीस म्हणली एक भयण गोवा थावन देवान तिच्या पुताच्या जिवितांत केल्ल्या बरेपणा खातीर साक्ष दिवंक कशी व्हरता. ती म्हणटा, म्हजो पूत USA पावल्लो आनी थंयसर ताका बरें काम मेळचे खातीर आनी रावंक ताका एक बरें घर मेळचे खातीर डिवायन मर्सी पंगडाक हांवें पिटिशनां बरोवन गेल्लें आनी तांचे लक्षें देवाची उतरां काण घेवन सदांच रिपीट करून हांव मागून आसलें. देवान म्हजें मागणें आयकलें. म्हज्या पुताक एक बरें काम मेळ्ळें मात्र न्ही, रावंक एक बरें घर आनी घरांत रूममेटां बरी फावो केली देखून धन्य देवाक हांव काळजांतावन अर्गां दितां. जोएल चॅप्टर 3 वर्स 1. ह्या उपरांत सगळ्या मनशाकुळाचेर हांव म्हजो आत्मो घालतलो. तुमचो पूत आनी दुवो प्रवाद करतली, तुमचे जाणटे सपनां सपनयतले आनी तुमचे तरणाटे दर्शनां देखतले. एक भयण बॉम्बे थावन देवान तिच्या जिवितांत केल्ल्या अजापां खातीर साक्ष दिवंक कशी व्हरता. ते म्हणटा, एक दीस हांव एकलीच आसल्या वेळार घरांत मॅट न्हिसतून सकला पडलें. त्या वेळार म्हज्या पांयांक मार जालो आनी कठीण दूख सुरू जालें. हांवें डॉक्टराक कन्सल्ट केलें आनी डॉक्टरान सगळे एक्सरे काडून पळयलें आनी कांयच प्रॉब्लेम ना म्हूण रिपोर्ट दिलो. तरी म्हज्या पांयांतलें दूख उणें जावंक नासलें. तवळ हांवें डिवायन मर्सी पंगडाक पिटिशनां बरोवन गेलें आनी तांचे लक्षी देवाची उतरां काण घेवन सदांच रिपीट करून हांव मागतलें. देवान म्हजे पांय कंप्लिटली आतां गूण केला आनी कांयच दूख आतां ना देखून हांव धन्य देवाक काळजांतावन अर्गां दितां. साम चॅप्टर 12 वर्स 6. सर्वेस्पराची उतरां, परिशुद्ध उतरां, 7 पावटी उज्यान घालून नितळ केल्ल्या रुप्या सारकी. एक भयण कारकोळ थावन देवान तिच्या जिवितांत केल्ल्या 2 बरेपणा खातीर साक्ष दिवंक कशी व्हरता. ती म्हणटा, म्हजे धुवेक एक बरें काम मेळचे खातीर हांवें डिवायन मर्सी पंगडाक कॉन्टॅक्ट केल्लें आनी तांचे लक्ष देवाची उतरां काण घेवन सदांच रिपीट करून हांव मागतलें. आतां म्हजे धुवेक एक बऱ्यांतलें बरें काम देवान फावो केलें देखून हांव धन्य देवाक अर्गां दितां. तशेंच म्हजी दुसरी साक्ष जावन आसा. तिजे म्हजे पयशे सायबर क्रायमाक लागून म्हजे इल्ले पयशे गेल्लेले आनी ते पयशे सुरक्षीत पाटी मेळचे खातीर हांव डिवायन मर्सी पंगडाक पिटिशनां बरोवन घालून मागतलें. देवान म्हजें मागणें आयकलें. आतां म्हजे गेल्ले पयशे सुरक्षीत पाटी पावल्या देखून हांव धन्य देवाक काळजांतावन अर्गां दितां. साम चॅप्टर 34 वर्स 18. दैर सांडलेल्यांक सर्वेस्पर लागीं आसा, कंतीन बुडलेल्यांक तो निवारता.